घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गरजे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळ देवाक आज आमी अर्घा दिवया. अपूर्वयचो दीस देवान आमकां फावो केला. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. बापा आज आमी तुका अर्घा दिता कित्याक हो बागी दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. बापा तुज्या पुता जेजूच्या मोगान तूं हर एक दीस आमकां भर नासून पवित्र आत्म्याच्या आदाराद्वारी हर एक दीस आमकां चलोवंक कृपा बोळ सकत लाभयते म्हणून तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता. मोगाळा बापा आयचेच तुवें करचें हर एक कार्य खातीर तुका आमी अर्घा दिता. बापा बापा तूं वर्तो आनी वर्तो जावं जाय. हर एक दिसा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर पवित्र आत्म्याक उदेशी आमकां तूं सांबाळन आनी मोगांत आरोवन दवरल्या खातीर आमच्या काळजांत तुका आमी अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरां पळय साम चॅप्टर 27 वर्स 3 वो आपुरबायन दाविदाच्या किर्तनांत वो आपुरबायन त्या सुवातेर आमकां म्हणटा वाचचें घडी बरं आमी. एक फौजस मुझे विरुद्ध तंबू घालो. एक पौजस मुझे विरुद्ध तंबू घालो. आयतारचो दीस भगिवनपणी सांबाळचो दीस जावन आसा. एक पौजस मुझ्या विरुद्ध तंबू घालो. मुझे काळीज भिवचे ना. मुझे काळीज भिवचे ना. मुझे काळीज भिवचे ना. आपल्या बहीण सबीनाची एक आपुरबायची गोवा रावता. तिका रेस्टांत एक घांट आसले लांबस आसले आनी डॉक्टरान तिका म्हणलें की ऑपरेशन करचें. ऑपरेशन जालें किमोज जालें. हर एका तिच्या कार्यांत ती भियोंक ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार तिका मेळ्ळे. त्या उतराचे पूर्ण पातळी दवरले. म्हणजे मगचे न्हू पिडा कश्ट दूख इराय बेजार सहज जावन आसा. सहज हर एक मनीस जावन आसत्यांक जावं आज तकलीफ पडटा फाल्यां पांयाची गांठी दुखतात कितें ना कितें असा इराय आमच्या जिवितान आसता जाल्यार हांगा दाविदाची किर्तनां आपुरबाय परतून वाचची आमी घडी बरं. एक फौजस मुझे विरुद्ध तंबू घालो. मुझे काळीज भिवचे ना. मुझे काळीज भिवचे ना. मुझे काळीज भिवचे ना. आज धैर्य घेया. तुमचे काळीज भियाना जावचे खातीर येवच्या कश्टाक खरगाक अनवराक भिवंक नसो. परतून झूज मुझे विरुद्ध उठो. झूज मुझे विरुद्ध उठो. म्हजो भरवसो थीर म्हजो भरवसो थीर रावतलो. आज आमचो भरवसो जण एकलो थीर रावंक जाय. बळवंत जावंक जाय.
आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी भावार्थान अस्क जावन नजो. ही भयण म्हणटा हिची टेस्टमनी ऐकाय, पयलेच आमी हिची टेस्टमनी घालतले हांव ऐकाय पळय कित्याक म्हणल्यार ती म्हणटा की बापूर किमो जालो, ऑपरेशन जालें, हर एकान देवान स्मूथली म्हाका राखून व्हेलें आनी म्हजो रिपोर्ट एकदम बरो आसा, कांयच प्रॉब्लम ना. वय म्हज्या मग तसलो देव आमच्या सांगात आसता आसतना हर एक ताच्या सांगाता एक जावन रावूंक जाय, ताचे थंय आमी बळवून जावन रावूंक जाय. परतून आमकां म्हणटा की पळय देवाचे उतर पळय वर्स 4 वाचचे कडेन बरं आमी सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता सर्वेस्परा आमी एकच मागचे जावन आसा, तेंच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सोमारा मंगळार बुधवार ब्रेस्तारा मात्र न्ही हर एका म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक कित्याक अकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आपल्या घरांत म्हाका तो आसरो दिता. कित्याक म्हळ्यार पयलेच म्हणटा पळय सर्वेस्परा एकच मागता तेच हांव अत्रेकता, तेच एवरी डे अत्रेकचे जावन आसा. ग्रेस काय आनी कितें व्हडले व्हडले हांव अत्रेक घेना, हांवें अत्रेकचे सर्वेस्परा एकच मागचें आनी तेच हांवें अत्रेकचे जावन आसा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत आमच्या जिवितांत केदां तशें उडास काडला की इवन तशें केदां मागला की पण दावीद राय म्हणटा की सर्वेस्परा एकच मागचे, ग्रेस काय धन दौलत ना आनी कितेंच मागना, हांव एकच मागचें सर्वेस्परा. कितें म्हणल्यार सदांच हांवें एकच अत्रेकचे सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेची सोबाय पळोवंक, ताच्या मंदिरांत बसून नियाळ करूंक. 3 वस्तू दावीद राय आशयतलो आनी मागतलो. ते खंयचे जावन आसा, एक फर्स्ट सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सेकंड जावन आसा प्रत्येक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, थर्ड जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या मंदिरांत बसून नियाळ करूंक. पळया आज आयतार सन भाग्यनपणी सांबाळ आमच्या जिवितांत हो नियाळ आसा गी. परतून ते खंयचे 3 पॉयंट उडास करी कडेन बरं पळया. फर्स्ट सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक पळया सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, पळया सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराच्या सांगात रावूंक, सर्वेस्पराच्या सदांच नदर लावन रावूंक, ताचे मोगाची अनुभव करूंक, गुंड ताच्या कुरपेन भरच्या खातीर. सेकंड वन सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, युक्रिस्त आमची दिश्टकां सोंक ताची सोबाय पळोवंक. थर्ड वन आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक, आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक, ताच्या मंदिरा बसून नियाळ करूंक. हे 3 वस्तू दावीद राय आशयतलो. आमी आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू आज जावन ट्राय करूंक जाय. फर्स्ट जावन आसा कितें फर्स्ट पॉयंट परतून वाचचें आमी सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, ताच्या घरांत रावूंक म्हळ्यार हर एक दिसा एक मिसाचें बलिदान आमी आयकूंक आनी मंदिरांत आमी वचूंक, खंयच्या दुसऱ्या मंदिरांत न्ही. कित्याक आमच्या इगर्जेंत कित्याक म्हळ्यार इगर्जेंत युक्रिस्तच्या बलिदानांत आमी एक जावच्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू थंय त्या वाळून येता म्हज्या मोग कृपा सकत पदवी. कित्याक तें मांस तें रगत आमी खाता आसतना आनी सेवता आसतना आमच्या आत्म्याक नव्यान जीव मेळटा. आनी दुसरें सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, हर एक घडी त्या युक्रिस्तांतले जेजू दिश्ट कांसूंक जाय, ताची सोबाय आमी पळोवंक जाय. थर्ड वन आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक, आनी ताचे उतराद्वारे तेजे उतराचो नियाळ करूंक जाय, तेजे उतार वाचीचे आनी नियाळ करूंक जाय. जायते पडे आमी खंय म्हणी वतना काजार वता बरो एक मेकअप करता, मेकअप करून जावंक आनी परतून एपडी हर्शान पळयता हांव सोबीत दिसता गी, मेकअपान घाले सडुणें आसा गी, कितें म्हणी वयरपंद आसा गी म्हूण एक पटी न्ही 4-5 पटी पळयता आमी. जाल्यार म्हणना म्हज्या मोगाचे न्हू आज सर्वेस्पराची सोबाय तुमी करा पळया नो प्रॉब्लम, ताका हांव कांय म्हणना. एकच म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंत त्याने सर्वेस्पराच्या घरांत वचूंक जाय, सर्वेस्पराची सोबाय आमी हर एक दीस पळोवंक जाय, ताचे उतराचो नियाळ सदांच आमी करूंक जाय. ह्या वेळार गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुवें केला येसुम्या विचित्रा, सगळ्या म्हज्या जिवितांत परत म्हणया आमी तुवें केला येसुम्या विचित्रा. भावार्थान म्हणायच्या दिसा हर एक कश्टा सुखांत हर एका वेळा तो सोमी आमच्या सांगाता आसा, आमकां राखता सांबाळटा, तो आमचो मोकर नसा. ताच्या लागीं रावा, ताच्या मोगा अनुभव करा, हे सकाळचे त्या मोगा अनुभव करा.
ताच्या मोगात 1,000व्या वेळार सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवी स्वादीक तुझे स्वादीक तुझी दैवीक उतरां दैवीक उतरां घासता घासतात सर्गांनी संवसारांत स्वादीक तुझी स्वादीक तुझी वै सुम्या दैवीक उतरां घासतात सर्गांनी संवसारांत म्हजो जीव सुम्याची वडवी घाता हर एक घडी सांगया आमी ताच्या मोगात 1,000 म्हणया वेळार ते संतोष पावता वै सुम्या रस्तेक म्हाका सुभारता हर एक दिसा तुका उंच भरतलो जेजू तुज्या सांगात आसा म्हजो जीव म्हजो जीव सोम्याची बडवी गाता तुका अर्घा धनिया तुका होगोळ सितांव तुका स्तुती करता जेजू तुका वाकणटा तुका दिनवासता सुम्या जेजू म्हाका रसनेक हर एक दिसता रसना तूं उंच भरताय सुम्या म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घातायचे दिसा आज तूं रसनार म्हजो जावन आसाय धनिया हांवें किरकोळ रसना आज हे किरकोळ रसण्याचे दयाळ दिश्ट लावन आसाय जेजू तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगोळ सितांव जेजू त्या रसनाराक आमी अर्घा दिवया हर एक घडी रसनेचेर तो दया दाखोवन आसा रसनेचेर वर्ती विस्मिता अचाप तो करन आसा तस जाल्यार सुमी अर्घा दिता आसतना हांगाशी प्रत्येक तरान हांवें एवढो सांगल्या भयणीची टेस्टमनी आनीक टेस्टमनी आयकवया त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया. हांव साबिना कारवालो गोंयांतल्यान उलयतां. पयले सुवातेर देवाक अर्घां दितां. म्हाका एक लांब जालोलो लेफ्ट ब्रेस्टांत आनी बायोप्सी काम ऑपरेशन करूंक जाय म्हूण सांगलेलें. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाललें. म्हजें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें म्हूण आनी फुडलो प्रोसेस किमोथेरपीचो आनी रेडिएशनाचो कांयच कसलेच त्रास नासतना जालें म्हूण हांव देवाक काल सांतान अर्घां दितां आनी म्हजे पासत मागलेल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतां. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. I love you, Jesus. Thank you, Jesus. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. हांव एम.सी. प्रिया कासरगोडतावन उलयतां. पयल्यान पयले टेस्टिमनी दिवंक गलाय जाल्ल्या खातीर पाश्चाताप पावता. हांव आतां 4 टेस्टिमनी दिवंक आशितां. पयले टेस्टिमनी म्हाका 7 म्हयने थावन दले दूख आसले. कितले वखद केल्यारय उणें जायनातलें. तवल म्हज्या आंटीन ब्रदर प्रकाशाची लिंक सेंड केली. ती आमी सदांच आयकतली. आतां दोले दूख कंप्लीट उणें जालां. दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या धाडाक 7 वर्सां थावन स्कीन एलर्जी आसली. कितले वखद केल्यारय उणें जायनातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन सदली. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिली. आमी सदांच रिपीट करन आसा. आतां उणें जालां. तिसरे टेस्टिमनी म्हज्या भयणीक कितले शिकल्यारय मतींत उरनातलें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन सदली. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिली. ते आमी रिपीट करता. आतां थंय स्मार्ट जाते आसा. चवथी टेस्टिमनी म्हज्या आंटीचे 6 म्हयन्याच्या भुरग्यांक कठीण ताप शेल कफो आसले. ते हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसले. तवल हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन सदली. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिली. ते आमी सदांच रिपीट करतली. आतां ते भुरगे हुशार आसा. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. जण एकलीं ह्या वेळार 5 भासोणी आमी विस्वासान उसारया कित्याक उतरान देवाच्या जीव आसा. प्रत्येक हांगा म्हणटा पळय साम 4 चॅप्टर 4 वर्स 3 देव आपल्या भक्त्या खातीर विस्मिता करता. देव आपल्या भक्त्या विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. केदाळां आमी उलो मारता तेन्ना तो देव आयकूंचो तसलो जावन आसा. कित्याक बार्तिमेव म्हणटा पळय बार्तिमेव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत का सडनली जेजू रावलो.
कित्याक ताची काकूत त्या प्रत्येक तरा बार्तिमेवाच्या जिवितान वळोन आयली. कित्याक तो काकूदार कशें बार्तिमेव म्हणूंक लागलो पळय, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. कित्याक म्हणल्यार पळय मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 पळय बापूर भायर म्हणटा की पळय 11चे वळे तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी बळ्या आनी खालत्या काळजा असो, काकूदार तो जावन आसा खालत्या काळजा असो, क्विकली रावलो. आनी बार्तिमेव विचारता कितें करी जेवण तुजी अपेक्षा. पळय म्हणटा बार्तिमेव म्हणलो म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय सोम्या, घे तुका परतून हांव दिश्ट दिता. ते सोम्याचे गुण बरेपण काकुतीपण त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा आमी आपूर भायर नियाळ करता आसतना 5 भासोणी आमी जणेकले सांगात म्हणून उचार्याने म्हणया. साम चॅप्टर 4:3 देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मिता करता, हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. आयजाया चॅप्टर 40:10 पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. जेरेमिया चॅप्टर 31:3 सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनूय दाखयता. 1 जॉन चॅप्टर 4:16 देव म्हणल्यार मोग, जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देवा ताचे थंय जियेता. साम चॅप्टर 136:26 सर्गींच्या देवाक अर्घ दिया, कित्याक ताचो मोग ससना थकता, ताचो मोग ससना थकता. प्रत्येकदा परत 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया, त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका एक ल्हान डेंटल सर्जरी आशिल्लें. ते सर्जरी बऱ्या तरेन जावंक आनी हिलींग जावंक हांवें पिटिशन घाल्लें. तशेंच फोन करून हांवें म्हजे पसत मागूंक विचारलें आनी हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. ते सर्जरी बऱ्या तरेन जालें आनी हिलींगय जालें. दुसरे टेस्टमनी म्हज्या आंगार एक फोड जाल्लो. ते मस्तू हार्ड आशिल्लें, देखून त्या पासून हांवें पिटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें आनी तो फोडी गूण जालो. तिसरे टेस्टमनी म्हज्या निसाक फीवर आशिल्लें आनी एका रिपोर्टार इन्फेक्शन आसा म्हूण दाखयलें आनी ताचे दुसरे रिपोर्ट्स येवचे आशिल्ले. तशेंच ते रिपोर्ट नॉर्मल येवच्याक आनी फीवर हांवें पिटिशन घाल्लें. ताचे उरले टेस्ट नॉर्मल आयले आनी आतां फीवरय रावला. देखून म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. इतलेंच न्ही, ह्या मागणे मारिफात म्हाका साबार उपकार फावो जाल्यात. तशेंच म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्याक अवघडात हांव देवान राखून व्हेलां. म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी टेस्टमनी दिवंक लेट जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. प्रेज यू जीसस, एडेर यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. हांव सिसिलिया दुबयतान उलयता आसा. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां. हांव म्हजी साक्स सांगूंक आशेतां. हांव म्हज्या धन्या आवटकू म्हजी विजा घालूंक आमी गेल्ल्या. ड्रायव्ह करून येता आसतना आमी एक रावंड अबावटा कडेन पावता आसतना एक गाडी आमच्या सायडींतल्यान आयिल्ली. कांय करूंक जावं ना म्हज्या बॉसाक. ताचे हातांतले स्टेरिंग ताचे सुकले आनी गाडी आमची तिशेन इशेन वचूंक लागली. पूण जाल्यारय कांयच जायनासतना म्हाका आनी म्हज्या बॉसाक सबितायेन देवान राखला. आमी सबितायेन फाटीं घरा येवन पावल्या. ताका आमी धन्य देवाक अर्गां दिता काळजांत हांव. ह्या व्हडल्या अवघडांत हांव आमकां राखल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें 2 वर्सां हांव आयकता आसा. ब्रदर प्रकाशाक तांच्या टिमाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या टिमा खातीर तांच्या खातीर सदांच म्हज्या मागण्यांत हांव उडास दवरतां. देवाक जावं अर्गां होगळाप आनी महिमा आतां आनी सदांच सर्वता. आमेन. आयजाया चॅप्टर 49:3 ह्या मोठव्या नियाळांत आमी आज भाग घेता आसतना म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार आमच्या जिवितान काम करूं दी, आमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरून दी, सगळ्या वायटांतावन आमकां सुटका आनी सडवण फावो जावन दी. वाचया. ताणें म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक, तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पळय, ताणें म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक, तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा तुका दाखयता. हर एका दिसा हांव म्हजी महिमा तुका दाखयतलो. तुज्या द्वारे आज कितल्या लोकांचें जिवीत हांव परिवर्तन करतलो.
म्हणजे मगचे तुम्ही सिंपल म्हण चिंतला जावं फुरो तुम्हीच कितल्या लोकांक आज देवाचे उतार परगटणी करन आसात कितल्या लोकांक देवाचे उतार तुम्ही दिवन आसा म्हणजे मग न्हू एका भायल्या गांवांत हांव बापूरबाईची घडीत तुमच्या मग भयणीन सांगलें घडीत कोणें आयकल्लें त्या भयणीन सांगलें आनी ही भयण निरासपणार एका सुवातेर बसार बसून आसली आनी तिच्या कामाक वताली वता आसतना म्हज्या मग निरासपण ती जिवितान आसलें आनी मुखल्या स्टॉपार आनीक भयण चडली तिच्या कानांत इयरफोन आसलो आनी हे मागणें चालू आसलें आनी ही भयण ती एक सीट खाली आसली ह्या भयणीच्या कुशीन ती बसली आनी मागणें आयकून जावं आनी ह्या भयणीक पळयलें आनी ही भयण ह्याच भयणीक पळोवन आसली आनी उलोवंक लाय जालें तांचें तूं खंय वता कितें येता तेन्ना ती म्हणा लागली की तूं कितें आयकून आसलें ती म्हणाली हांव एक मागणें तेन्ना ही भयण म्हणा लागली की कितें जालें तूं कितें निराश आसाय ती भयण म्हणा लागली की पळय म्हाका जायते समस्या आसा इतले समस्या आसा की ऑलरेडी म्हाका विजा आतां कट जावंचेर आसा कित्याक विजाचे समस्या म्हज्या जिवितांत जायते आसा कितें करचें कांय समजना म्हाका इतलें हांव टेंशनान आसा की म्हाका कितें वाट धरची कितेंच कळीत ना सडनली भयण म्हणाली एक काम कर मागणें वाच मागणें आयक आनी जायते देवाचे उतार हांगा आसा बरोवन घे कंटिन्यू हे देवाचे उतार वाचूंक सुरू कर आज तूं बायबल वाच कोणा कडेन येदो म्हणशें तुवें आज विचारलें जावं विजा जाय खंती नासय जावं फुरो आज देवाचे उतार वाच तसो देव तुका एक वाट दाखयता तुका ह्या गांवांत देवान हाडलाच जाल्यार तुका त्या देवाक वाट दाखयची म्हण कळीत ना गी तुका सलवणें तें पडोवंक दिता गी तो बिलकूल ना 15 मिनटां ह्या भयणीन वाचता सगळें कितें त्या दिसाचें देवाचें उतार आसा सगळें उतार ह्या भयणीक दिली आनी ती स्टॉपार ती देंवली आनी ती गेली ही भयण मुखार वता आसतना हो व्हिडिओ तिणें आयकूंक सुरू केलें आयकत आसतना तिचे भितर एक भावार्थ आनी कंटिन्यू कामां तें सगळो दीस सगळें मागणें तिणें भोव आपुरबायेन आयकलें म्हज्या मोगाचें न्हू तिणें सुमार वर्सां मागीर पयल्या पटी त्याच बायबल उक्तो केलो तिणें त्या गांवांत वतना बायबल व्हेला जाल्यार उक्तो करूं नासलो पयल्या पटी बायबल उक्तो केलो म्हज्या मोगाचें न्हू बायबल उक्तो करन बायबलांत पूर्ण तिणें ध्यान म्हणून कांचयलें देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तिणें वाचूंक सुरू केलें वाचून 4थ्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू तिका विजा जायना म्हणली विजा देवान तिका फावो केली तिणें टेस्टिमनी दिवन म्हणजे म्हणून ब्रदर म्हाका बेन दिसता सांगूंक कित्याक म्हणल्यार हांव तितलें उलोवन म्हाका कळीत ना अशें पुरा जाल्यार प्लीज तूं सांग कित्याक म्हणल्यार हांवें मागणें पळयलें खंयच्या एका भयणीन म्हजो भावार्थ उपसयलो खंयच्या एका भयणीन म्हाका मागण्यांत घट करिलें ती तिजें काम केलें आनी गेली ताच्या मागीर ती म्हाका मेळूना खंयची कितें कांयच म्हाका कळीत ना जाल्यार देवाचें उतार म्हाका ती दिवन गेली इतलें निराश आसलें की एक राती हांवें चिंतलें पाटी म्हाका गांवांत वचूंक जायना हांवें चिंतलें की हांव सुसायड करता असली चिन्नां म्हज्या जिवितांत येवन आसली देदस्पर जावन आसली मात्र न्ही थोडे वायट संवयक हांव बली जावन गेली कित्याक म्हणल्यार हांव टेंशनार कितें पियोवचें कितें कांयच कळीत नासली तसल्या कश्टांत हांव वळख जाली जाल्यार म्हज्या देवान म्हाका सोन घालूं ना हांव अयोग्य ब्रदर हांव योग्य न्हय जाल्यार देवान म्हज्या जिवितांत ओले अजापा केला गी असली मिलाग्री केला गी हांव चिंतूंक सकना हांवें सगळें म्हजें जिवीत परिवर्तन केलें हांव गेली आनी भोव आपुरबायेन कुमसार जाला ब्रदर आज जावन म्हज्या सोम्या सांगात हांव जियेता म्हज्या सोम्यात हांव बळवंत जावन रावता म्हजो सोमी सदांच म्हज्या सांगात आसा त्या सोम्याक हांवें हाच्या पयलें दूख आयलां आज जावन त्या सोम्यात हांव केदीच मेकळें जायना पळय आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 पळय आमच्या मोगाचें न्हू एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना पळय म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीन देवाक विसरलें जावं फुडें कितले वर्सां तिणें बायबल उक्तें करूं ना मात्र न्हय की कितले पटी तिणें मागण्यांत ती भाग घेवना मागणें नाका आसलें मिसाकी सारकें वचूंक जायनातलें टेंशनार थोडो संवयक ती एडिक्ट जाली जावं फुडें जाल्यार देवान चिंतूं ना गी देवान उलो मारला वेळार देवान सांगूं ना गी ना तुवें एडिक्ट जालें संवयक ना तूं तशें केलें अशें देवान कांयच म्हणूं ना सो मी म्हणालो ये म्हजे सरशीन कश्टांत तूं ये दुकान आसा ये तूं म्हजे सरशीन मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 आज सगळे तुजे कश्ट म्हजे लागीं हाड कित्याक तुजे कश्ट हांवें सगळें हांवें घेतला ते कालवारीचेर हांवें सगळें दिलां सगळें ते कालवारीचेर सगळे तुजे कश्ट दूख इरा रे बेज अस्कत काय हांवें ते कालवारीचेर घेवन जाला भयणी तूं म्हजेच जावन आसाय भिया नाका कावचे नाका हांव तुजो देव जावन आसा
केदीस कोणेय तुका सांडल्या रे हांव तुका सोडच्यात आसलो आनी सांडच्यात आसलो न्ही. सगळे आमचे दोळे धांपया. एक घडी मागया आमी. तुवें केलाय विचित्र सोम्या हर एक घडी म्हज्या जिवितान. सोम्या हांव अयोग्य योग्य न्ही जाल्यार तूं दयाळ काकुळदार मनशा कुळाच्या मोगाक ह्या संवसारांत आयलय जेजू. सर्ग सांडून आमच्या मोगा खातीर ह्या संवसारांत तूं आयलाय जेजू. तुज्या विस्वासी मोगाचेर पूर्ण आज हांव पातयणी दवरता. तुज्या विस्वासी मोगाचेर पूर्ण आज हांव बावर्त दवरता जेजू. कशें ह्या भयणीन सांगलें की हांव योग्य जाल्यार देवान म्हाका विसले त्या सोम्यान म्हाका सांडूंक ना. 4 दिसां भितर हे सगळे समस्येंत हांव जेजून म्हाका सुटका लाभयली जाल्यार हांव कित्याक परत वायटाच्या हातांत सांपडो ना. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे बळवंत रितीन तुमच्या मोतीन तुमच्या कुडीच्या विश्वानी वळोवन येवं दी. ते उतार मात्र म्हाका जीव दिवंक शकता. पळय हे कुमसार जिवीत परिवर्तन जालें. सगळ्या वायटाक तेणें पाठ केलें. आज ते जेजूक सांगया आमी तुवें केलाय विचित्र सोम्या म्हणून ह्या गायनाद्वारे म्हणया वेळार पळय सोम्या जेजू हर एका वेळार तुवें म्हज्या जिवितान विचित्र करना साय. तुज्या मोगान म्हाका आरोवन दवरना साय सोम्या. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हज्या जेजू. तुका आराधन तुका सोम्या होगोळ सिता जेजू. तुका दिन वाजता सोम्या वैराया स्वादीक तुजी दैवी कुत्रा गास्तात सर्गानी संसारा. तुजो मोग वय सोम्या जेजू आज तुझ्या दया सदांच वडवी गाजो कृपा बोल सकत लाभय जेजू. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर आशीर्वादीत कर बेसांवांनी बोर जेजू. तुझे सकत म्हज्या जिवितान वळोवन दी जेजू. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. वायट तत्वान म्हाका निवार जेजू. आयज आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर अभिषेक कर आशीर्वादीत कर जेजू. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज आयतार असो दीस जाता तितली ह्या मागण्याचे लिंक एकामेका फॉरवर्ड करून देनपाच्या 3 मागण्यांक जणेकले 1000 जाया. तशेंच आज आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च अकरेची रिट्रीट जावन आसा. 3रो दीस जावन आसा. सांजे 14:30 7 मीस आनी प्रत्येक तरा मुखार कंटिन्यू ते रितीर आसतली. त्या खातीर आयज 11 दीस तुमच्या भुरग्यांक आनी पिडेस्तांक जणेकल्यांक घेवन त्या सुवातेर या. सुमेची वर्ती सकत वर्ती पदवी वर्ती काकूत आमी जणेकले अनुभव करया. आराधनांत त्या सुम्यात आमी एक जावन रावया. दनपारा चुकान आसतना 3 2 4 आमी ह्या मागण्यांक 1000 जावया. आशीर्वाद सो बेसांवसो कृपेचो दीस तुमकां जणेकला फावो जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जणेकली ह्या वेळार आयकवया. म्हजें नांव प्रसिल्ला तावरो. हांव म्हज्या सासूमांयची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी सासूमांय मार्च म्हयन्यान पडोवन तिका पांयान गाय जावन गँग्रेन जाल्लें. तें गँग्रेन चड जावन डायबिटीसा वरवीं तिका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें. तिजें सगळें ऑपरेशन आनी सगळें बरें जावंक आमी पिटिशन घाल्लें. जेरेमिया 17 आनी 14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें थारण कर आनी म्हाका थारण मेळटलें. कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. हें आमी कंटिन्यू सांगून आसलें हांव दीस रात सांगून आसलें हांव. त्या वरवीं ती हॉस्पिटलान 1 म्हयनो रावन घरा पाटी आयली आनी आतां ती संपूर्ण रितीन बरी जाल्या. सगळें संपूर्ण रितीन गूण जाला आनी तेजी डायबिटीस ही बऱ्या कंट्रोलार आयलां. देवाक जावं अर्गां महिमा आराधन. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. सबार तेंमतावन म्हजो भाव म्हजे लागीं उलयन येतलो. हांव दनपारां 3 वरांच्या मागण्यांत ताच्या पासत मागतली. ताचें मन परिवर्तन जावन ताणें म्हजे लागीं उलोवंक आनी देवाचें उतर मनशांक तें असाध्य पूण देवाक सर सांगते साध्य. ह्या उतरा वयर हांव क्लेम करून मागतली. थोड्याच दिसांनी म्हाका ताणें फोन केलो आनी म्हजे लागीं उलयलो.
म्हज्या जिवितांत इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. Praise the Lord. I'm Manisha Furtado from Goa. I was praying for my husband, Milford Furtado, to get his American visa and Indian citizency as it was delaying. And I asked Brother Prakash to pray for us. And he gave us the word of God, Joshua 1 verses 9 and Psalm verses 121. I kept on saying it, and I attended the 3 o'clock prayer every day. And within 1 month, my husband got his citizency and visa. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. And my second testimony is of my daughter, Amber Furtado. She answered her SSC exams. She was getting very scared during exams and she used to get blank. We used to pray for her. So she sent a petition to Brother Prakash and he gave her a word of God, Wisdom 7 verses 7 and Philippians 4 verses 13. So along with my children, we used to say it every day. So when she got her CBSE board results, she passed with flying colors, and we worship and praise the Almighty Father and Jesus for all the miracles He has done in our life. Thank you, Brother Prakash, and all the members of Divine Retreat Center, Bandra. May God bless you all in every good work you all do. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I am Fiona D'Souza from Mangalore, and I'm giving this petition on behalf of my father. My brother Wilfred D'Souza had PU board exams. He's quite good at studies, but due to online classes, we were all very tensed about his performance. So my father posted a petition to Brother Prakash, and he asked us to repeat the word of God, Wisdom chapter 7 verses 7 and Philippians chapter 4 verses 13. We kept on repeating the word of God, and God showered his blessings and grace on him, and he passed with distinction, that is 92.5%. Thank you, Jesus. Praise the Lord. We are also thankful to Brother Prakash and his entire team for praying for him and being there when we needed your help. We pray to God that He may bless Brother Prakash and his team and his family members immensely and provide them with good health. Thank you.